Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. दोंगर पोखरून म्हादय व्हरपाचें काम कर्नाटकान झुजा पावड्यार तडीक लायला. आतां मेरेन गोंयची अर्दी म्हादय यू टर्न मारून परत मलप्रभेत. कसलीच पर्यावरण क्लियरन्स एनओसी नासतना राना वाठाराचें निसंतान करून म्हादयचें उदक एके न्हंयच्या पात्रांतल्यान दुसरी न्हंय मलप्रभेत. प्रुडंटाच्या टिमीन सुवातीर वचून ऑपरेशन एक्सपोजे फोटो व्हिडिओ पुराव्या सयत यशस्वी तडीक लायले आनी परत एक फावट कर्नाटक एक्सपोज. तरी पूण कर्नाटकाच्या WID मंत्र्याचे आमी कांयच गैर केल्लें ना, गोंय सरकार कोर्टात दाखयता ते पुरावे फॅब्रिकेटेड म्हूण उपराटो कर्नाटकी बोवाळ सुरू. प्रकल्पाच्या सुवातीवेली ही बेकायदेशीर कांडां जगा मेरेन पावची न्ही म्हूण केल्ले वेवस्थेंतले बोथे सोदून प्रुडंटाचो हो एक्सपोजे. प्रत्यक्ष प्रकल्पाच्या पुराय वाठारांत कर्नाटकाचे CCTV surveillance, जितो मूस सुद्दां भोंवल्यार प्रशासन आनी पुलीस अलर्ट. कणकुंबी सावन 200 मिटराचेर पुलीस आउटपोस्ट, थंय लागींच बांदकामाचे अधिकारी आनी बाकीच्या अधिकाऱ्यां खातीर PWD inspection बंगल्याची वेवस्था. ठरावीक वेळान कर्नाटकाचे पुलीस बांदकामाचे सायटीर गस्त घालून येतात, नेमान पेट्रोलिंग जाता. हे पळयात CCTV camera, बऱ्यापैकी हायटीवेल्यान पुराय वाठाराचेर 24 वरां नदर दवरपी ही यंत्रणा. कॅमेरा चारूय वटयां घुंवता, पुराय वाठार CCTV स्कॅनराचेर. बेंगळूर हेडक्वॉर्टर्सा सावन सगळी वेवस्था खंय कंट्रोल जाता. कोणूय ह्या वाठारांत दुबावीत दिसल्यार कंट्रोल रुमांतल्यान पुलिसांक मॅसेज वता आनी तेन्नाचे तेन्ना थंय पुलीस हाजीर. उदका प्रकल्पात अशे कांय सेक्युरिटी अलर्ट्सासारखे कितें आसा? चोराच्या मनात चान्ने म्हणटात ते हे. CCTV camera आनी सर्वेलन्साचो आदी इन्फो आशिल्ल्यान प्रुडंटाची टीम मिडियाचे हाय डेफिनेशन कॅमेरा आनी सिस्टमीचें लोकेशन चुकोवन आडवाटेंतल्यान सुवातीर पावले. जे कितें शक्य आसा तें शूट करून पुराय कर्नाटकाची कांडां एक्सपोज केली. काम जोखमीचें, पूण गोंय गोंयकारां खातीर प्रुडंटाच्या टिमीन मिशन फत्ते केलें. मिडियाच्या दोळ्या आड कायद्याच्या दोळ्यार पट्टी मारपाचो कर्नाटकाचो प्लान असोच चल्ला. प्रुडंटान आपली जबाबदारी केली, आतां गोंयचो सरकार कितें करता? प्रुडंटा खातीर ओंकार फळारी आनी तुकाराम मराठे.